क्रिस्त देवाक आर्गां, देवाक दिनवास, देवाक स्तुती, देवाक मोहिमा, देवाक वाखाणणी. तो सदां काळ आमचे भितर आसा, ताचे जिवीत आमचे भितर आसा आनी ते घेवन आमी चलता हर एका दिसा, हर एका वेळार. लेरामाहांत्र बुस्तेखेत लिब्रिकेंत्र बुशेंत्र मांत्रुस्ते इग्लेंद्र माशाकांत्र बुसेखेत्र मांत्रुस्ता एलेग्रेमे जिकेंद्र मासो कोंत्र मासो कुलेरी हिंद्र मासो इजेंद्र माशो कोंत्र मासाकांत्र मांत्रस्ते इलेग्रामा शाखांद्र मासो राबांद्रजांत्र बुशे इजेंद्र माशो कोंत्र मासाक्लांत्र बुशे इजेंद्र मासो कोत्रे बेजांत्र मोशे क्लेंद्र मासा इरेबेदाना कांत्र मासो ओलेब्रा माशाकांत्र मासे. Hallelujah. Thank you, Jesus. Oh, hallelujah, Jesus. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. Love you, Jesus. Thank you, Abba Father. Praise you, Abba Father. Love you, Abba Father. Thank you, Holy Spirit. Praise you, Holy Spirit. Love you, Holy Spirit. या वेळार आमचे दोन्ही हात वयर उबारून अन्य भाशेन आमी देवाक दिन वासुया. ओ लहांत्र ओत्र मासी खेत्र लांदे लिब्र मासो खोरोबो शिखारा बांत्र वात्र मासे केरी आलाबाशा रिकामा मामांत्र ओत्र मासे केरे बेशा बारा बारा बाराबा लिब्र मासोत्र लांदे लेहेत्र मासो कोरी आलाबाशा का रिकांत्र ओत्र मासेत्र लांदे. ओ हालेलुया. थँक यू जीसस. जुआचो 4 अध्याय आणि 24वी ओळ आमकां सांगता. जॉन चॅप्टर 4 वर्स 24. देव आत्मो आणि ताच्या भस्म्यांनी ताका आत्म्यान आणि सत्तान भजूंक जाय. मोगाच्या भाव भयणांनी, देव आत्मो आणि जी कोण ताका भजतात तांणी आत्म्यान आणि सत्तान तांकां भजूंक जाय. कित्याक आमी देवाची आत्मीक भुरगीं आसा. देवान आमकां आत्मीक हत्यारां केल्या. देखूनच जुआच्या 4 अध्यायान 24वी ओळीन आमकां देवाचें उतर सांगता. देव आत्मो आनी ताच्या भस्म्यांनी ताका आत्म्यान आनी सत्तान प्रामाणीकपणान भजूंक जाय. एक फॉर्मेलिटी म्हणून न्हय, पूण खऱ्या काळजान, खऱ्या मनान. कित्याक देव आमचो प्रामाणीकपणान आनी सत्तान मोग करता आनी आमी देवाचो सत्तान मोग करूंक जाय. ह्या वेळार आमी आमचे हात वयर उबारून देवाक सत्तान आणि प्रामाणिकपणान भजूया. आत्म्यान ताची वाखाणी करूया. आत्म्यान ताची आराधना करूया. कित्याक ह्यो वेळ ताका वाखाणुचो, ताका आराधना करूचो. Oh, thank you, Jesus, for your presence. Oh, hallelujah. जिससे नाम में है जिंदगी, वो नाम है यीशु मसीह. जिस नाम में है बंदगी, वो नाम है यीशु मसीह. जिस नाम में जिंदगी, वो नाम है यीशु मसीह. जिस नाम में है बंदगी, वो नाम है यीशु मसीह. यीशु नाम, यीशु नाम, यीशु नाम, यीशु नाम, यीशु नाम, यीशु नाम की जय. यीशु नाम, यीशु नाम, यीशु नाम, यीशु नाम, यीशु नाम, यीशु नाम की जय. यीशु नाम, यीशु नाम, यीशु नाम, यीशु नाम, यीशु नाम, यीशु नाम की जय. यीशु नाम, यीशु नाम, यीशु नाम, यीशु नाम, यीशु नाम, यीशु नाम की जय. Thank you, Jesus.
नाव आसा ज्या नावावरवी आमकां सोडवण आनी सुटका आनी तें नाव म्हटल्यार स्वामी जेजू क्रिस्त. यीशु नाम में मिलती है क्षमा, यीशु नाम में मिलती है शिफा, यीशु नाम में मिलती है कृपा, यीशु नाम में करना दुआ, यीशु नाम में मिलती है क्षमा, यीशु नाम में मिलती है शिफा, यीशु नाम में मिलती है कृपा, यीशु नाम में करना दुआ, यीशु नाम, यीशु नाम, यीशु नाम, यीशु नाम, यीशु नाम, यीशु नाम की जय, यीशु नाम, यीशु नाम, यीशु नाम, यीशु नाम, यीशु नाम, यीशु नाम की जय, यीशु नाम, यीशु नाम, यीशु नाम, यीशु नाम, यीशु नाम, यीशु नाम की जय, यीशु नाम, यीशु नाम, यीशु नाम, यीशु नाम, यीशु नाम, यीशु नाम की जय. जेजूच्या नावान जय, जेजूच्या नावान जैत आसा मोगाच्या बाब. एकूच नाव या संवसारान आनी सर्गात, एकूच नाव जेजू, जेजू. त्या नावान पदवी आनी अधिकार आसता, त्या नावान ह्यो संवसार चलता, त्या नावान सगळें थांबता मोगाच्या बाबा. जिस नाम में है जिंदगी वो नाम है यीशु मसीह, जिस नाम में है बंदगी वो नाम है यीशु मसीह, जिस नाम में जिंदगी वो नाम है यीशु मसीह, जिस नाम में है बंदगी वो नाम है यीशु मसीह, यीशु नाम, यीशु नाम, यीशु नाम, यीशु नाम, यीशु नाम, यीशु नाम की जय, यीशु नाम, यीशु नाम, यीशु नाम, यीशु नाम, यीशु नाम, यीशु नाम की जय, यीशु नाम, यीशु नाम, यीशु नाम, यीशु नाम, यीशु नाम, यीशु नाम की जय, यीशु नाम, यीशु नाम, यीशु नाम, यीशु नाम, यीशु नाम, यीशु नाम की जय, यीशु नाम, यीशु नाम, जेजू नाम, जेजू नाम, जेजू नाम, जेजू नाम वांजोय, जेजू नाम, जेजू नाम, जेजू नाम, जेजू नाम, जेजू नाम, जेजू नाम वांजोय. O brashanda la vasreria la la la, o mashanda la vasre, o masheria la la, o brashanda
Seriala. O देवा हात वर भरून या मेरवा काढूया. Jésus, doucement oreilles. Jésus, doucement kazai. Alléluia, Jésus, doucement oreilles. Jésus, doucement kazai. Arga duka stuti duka arga duka stuti duka arga duka stuti duka arga duka stuti duka. Jésus, doucement j'y vais. Jésus, doucement Jésus. Alléluia, Jésus, doucement j'y vais. Jésus, doucement Jésus. Arga duka stuti duka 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 arga duka stuti duka. Obrashandava Jésus, doucement Jésus, doucement Alléluia, Jésus, doucement Jésus, doucement arga duka stuti duka arga
Oh, hallelujah, Jesus. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. देवाक आर्गां, देवाक दिनवास, देवाक स्तुती. देख तो आमचो देव, तो सदां आमचे भितर आसा, तो सदां आमचे भितर रावता, त्याचे जिवीत आमचे भितर आसा. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. आजच्या देवाचे उतर घेऊया खेरीज भाशेन. कोरिंथकरांचे पत्र, 1 कोरिंथकरां चॅप्टर 1 वर्स 8. पहिली कोरिंथकरांचे पत्र, पहिलो 20 आणि 8. आणि ते देवाचे उतर किती सांगता ते पळोवया. आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताच्या दिसा, प्रेज द लॉर्ड. पळयात कितें म्हणटा, आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताच्या दिसा. म्हटल्यार देवाची पुस्तक आमकां सांगता सोमया जेजू क्रिस्ताचो दीस पासून आसा. आमेन. सोमया जेजू क्रिस्ताचो दीस मी सजमोन घेवंक जावो. खंयचो दीस आसा सोमया जेजू क्रिस्ताचो. प्रेज द लॉर्ड. आनी ते दिसाक सजमोन घेवच्या पासत तुमकां फुडची लायन आमकां सजमोन घेवची पडटली. पळयात कितें म्हणटा देवाचें उतर. 1 कोरिंथकरां चॅप्टर 1 वर्स 8. आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताच्या दिसा तुमी अपराधा विणे मेळच्यात, तोच तुमकां शेवट पर्यंत थीर दवरतलो. प्रेज द लॉर्ड. कितें म्हणटा देवाचें उतर. आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताच्या दिसा अपराधा विणे मेळच्या. प्रेज द लॉर्ड. हर एकाक जाणा जसो जेजू क्रिस्त ह्या संवसारान येयलो आनी जसो जेजू क्रिस्त ह्या संवसारान येयल्या उपरांत तेणी ह्या संवसारांसून वयताना एक प्रॉमीस केला, कितें तर जसो हांव गेला तसो हांव परतून येतलो. प्रेज द लॉर्ड. आनी खेरीज भाशेन ज्या वेळार तो येतलो त्या वेळार आमी सगळीं जाणां तेच्या सांगाताक एक रूप जाताना आमी पळयतले. प्रेज द लॉर्ड. हर एक जाणां आमी एक रूप जातना पळयतले. प्रेज द लॉर्ड. पूण पळयात बाबा, सोमयाच्या दिसा आमी सगळीं जाणां वयर उबारली वयतल्या, वयर उखाल्ली वयतल्या. आतां हें आयकोंक एक अजब दिसता. अशें कशें जावंक जाता? सोमयाच्या दिसा आमी वयर उबारली कशी वचोंक जाता? सोमयाच्या दिसा आमी वयर उबारून आमकां कशें व्हरोंक जाता? हय बाबा, कित्याक बायबल सांगता सोमयाच्या दिसा आमकां वयर उबारली वयतली. पळयात सेम जातालें ज्या वेळार जेजू ओलिव दोंगराचेर आसलो आनी ज्या वेळार जेजू ओलिव दोंगराचेर आसतना सगळे शीस तेच्या बाजूक आसले आनी शीस बाजूक आसले, मरियम माय बाजूक आसले आनी सगळीं उलयत आसतना जेजूचे भाव आसले आनी सगळीं उलयत आसतना पवित्र पुस्तक म्हणटा आवचीत जेजू वयर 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 उखलोंक लागलो. आमेन. आमेन. हे सगळ्यान परस एक वेगळें घडलें. आतां तर कांय अशें केन्नाच घडोंक ना. हेच्या आदी आनी हेच्या उपरांत पळयात तेच्या पासत आमकां धर्मदुताचो इतिहास 1 चॅप्टर 1 आमकां वचचें पडटलें. आनी पळयात 1 चॅप्टर 1 वर्स 9 कितें म्हणटा. हे सगळें वा हे सांगल्या उपरांत ते पळयत आसतना जेजू तांकां सांगतालो. ओके, जस्ट एग्जाम्पल घेया. जेजू आसा आनी जेजू तांकां सांगता हांव इस्रायलान राजवट चलोवंक केन्ना येतलो, कशा भाशेन येतलो. आनी हे सगळें सांगता आसतना ऑटोमॅटीक प्रेज द लॉर्ड. पळय देवाचें उतर कितें म्हणटा. हे सगळें सांगल्या उपरांत पळयत आसतना जेजूक वयर वयर उबारून व्हेलो. वयर वयर उबारून येलो म्हटल्यार एक्झॅक्टली कितें जालें जाणा. ज्या वेळार मरियमाय आसली, शीस आसलें आनी जेजू क्रिस्त तेंच्या वांगडा उलयतालो आनी जेजू क्रिस्त उलयतना ऑटोमॅटीक तेचे पांय पळयात बाबा, एक पांय उखल्ल्यार आमचो बॅलन्स हालता, 2 पांय उखल्ल्यार आमी खाला पडटा. एक पांय उखल्ल्यार आमचो बॅलन्स हालता, 2 पांय उखल्ल्यार आमी खाला पडटा. पूण देवाची पदवी पळयात, तेचे दोनूय पांय ओके, दोनूय पांय वयर उबारले. प्रेज द लॉर्ड. सो तो संवसाराच्या जमनीनसून वयर उबारलो. आमेन. आतां जी सगळीं जाणां पळयतालीं, शीस पळयताले, मरियमाय पळयताले आनी तो वयर उबारतना आवचीत वयर उबारतना पयलो 1 फूट केलो, 2 फूट केलो, 3 फूट केलो, 4 फूट केलो आनी आतां ती पळयत रावली. हें कितें तर तो वयर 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 उबारलो.
प्रेस. आतां कितें जालें, आमी वयर वयर पळयतना कसो वयता, कोण वयता, बलून वयता न्हू. जसो तुमी सोडटा तेका वयर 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 वयता. आनी ज्या वेळार वयर गेलो पळयात कितें जालें. आतां पळयात थंय 10वी लायन पळय कितें म्हणटा. जेजू वयर वयर उबारून मेलो आनी ताच्या दोया मुखा वयलो एका कुपान, म्हटल्यार एक कुपान तेका लिपयलो. म्हटल्यार तो इतलो वयर गेलो, ते एका कुपान एका ढगान तेका लिपयलो. म्हटल्यार तो आतां दिसना जालो. प्रेज द लॉर्ड. आतां इम्पॉर्टंट 10वी लायन. तो चडटा आसतना दोळे सर्गाक लावन ते थंयच आसले. आतां हे अशें अजाप आसा जे सगळे जाण शीज पळयत रावले. अरे हे कितें, आतां आमच्या सांगाताक आसलेलो देव अवचित वयर उखलून गेलो आनी ते सगळे दोळे लावन वयर आसतना अवचित दोग मनीस धवी आंग वस्त्रां घालून शिसांका दिश्टी पडले. हे 2 धवे मनीस आसले ते एंजल्स. प्रेज द लॉर्ड. आनी ते 2 धवे मनीस दिश्टी पडले आनी पळयात कितें म्हणटा 11वी लायन. आनी ताणें म्हटलें, गालिलाच्या मनशांनो, तुमी अशें सर्गाक नदर लावन कित्याक आसात. म्हटल्यार तेंचें कितें जालें जाणा, ती पळयताली अरे जेजू क्रिस्त वयर गेला आनी ते अजाप लावन वयर सर्गाक नदर लावन आसले. पळय ती कितें म्हणटा, हो तुमचे मदलो आमेन वयर उखलून व्हेला तो जेजू क्रिस्त तुमी सर्गार वेताना पळयतलो. प्रेज द लॉर्ड. म्हटल्यार कितें म्हणटा, तो तुमचे मदलो वयर उखलून व्हेला तो जेजू तुमी सर्गार वेताना पळयला, तसोच तो परत येतलो. आमेन. तसोच तो परत येतलो. आमेन. लक्षात घ्या, तसोच तो परत येतलो. जसो वयर उबारला तसोच तो परत येतलो. आमेन. आता ही वस्तू बायबल सांगता, जसो तो वयर उबारला तसो परत येतलो. आता ह्यो जो जेजू क्रिस्त गेलो न्हू, ह्यो जो जेजू क्रिस्त गेलो तो जैतुनाच्या डोंगरार गेलो. जैतुनाच्या डोंगरार गेलो. आनी आतां तुमकां जाणा रेव्हलेशन सांगता आर्मगॅडन, म्हटल्यार इज्रायलची जी भूमी आसा आर्मगॅडन, थंय जेजू क्रिस्त परतून येतलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. पूण तेच्या आदी रॅप्चर जातले. रॅप्चर म्हटल्यार कितें, आमी 4 जाणां आसतले, 4 जाणांतले 2 जाणांतले एकटो कोण तरी वयर उबारतलो. कित्याक, तो देवा वांगडा चल्ला म्हणून. प्रेज द लॉर्ड. तुमी म्हणटले अशें कशें जावंक जाता, कशें पॉसिबल आसा, अशें कशें पॉसिबल आसा, अशें जावंकूच शकना. हें केन्ना आमी आयकोंक ना, हें केन्ना आमी दोळ्यांनी पळोवंक ना, अशें कशें घडोंक जाता. प्रेज द लॉर्ड. सारकें हें आयकोंक अजाप दिसता. प्रेज द लॉर्ड. हें आयकोंक आमकां अजाप दिसता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. पूण हें तशें घडटलें. प्रेज द लॉर्ड. हें तशें घडटलें. प्रेज द लॉर्ड. हें तशें घडटलें. कित्याक जाणा, बायबल जें जें सांगता पळयात, 1 थेसलोनिकन चॅप्टर 4, पहिली थेसलोनिकनाचें पत्र 4 अवेसवर 15वी वळ कितें सांगता तें पळयात. हालेलुया. पळयात थंय सजमवणी घेवची आमकां चड गरजेचें. प्रेज द लॉर्ड. पळयात थंय कितें म्हणटा 13वी लायन नव्या, भावा भयणीनू, भरवसो नासलेल्या हेरा मनशा परी तुमी खती भरीत जावं नाकात. मरणाचे न्हिदेन आसात तांचे विशीं सत्य तुमी जाणो जाल्ली म्हाका जाय. म्हटल्यार जी कोण आतां मेल्यान, म्हटल्यार आमच्या फाटसून, म्हटल्यार आमचो डॅडी मेला, आमची आनीक कोण मेल्यान, आमची आजी मेल्या, ही मेल्यान तेचें कितें जालां तें पवित्र आत्मा सांगता पळय. ताचे विशीं सत तुमी जाणो जाल्ली म्हाका जाय. जेजू मेलो आनी जेजू जिवन जालो म्हूण आमी सत मानता. तेच परी जेजूचेर भावात धरून मेल्यान तांकां देव तांचे बरी हाडटलो. हाडटलो. प्रेज द लॉर्ड. हाडटलो. खंयसून हाडटलो. प्रेज द लॉर्ड. खंयसून हाडटलो. पळयात ती आतां खंय आन एक्झॅक्टली, ती अशा जागेचेर आसान थंयसून देव तांकां हाडटलो. कोणाक हाडटलो, जी कोण आमची पुर्वज जेजूचेर विश्वास ठेवन मेल्यान ती. पळयात 15 लायन पळयात. सोमियाच्या शिकवणेंतली आमी तुमकां सांगचें आसा तें, सोमी येता तेन्ना, ओके, म्हटल्यार जेजू क्रिस्त येतलो तेन्ना आमी जिवी उरतल्या. आतां आमी जिवी आसा, ओके, ज्या वेळार स्वामी जेजू क्रिस्त आसा. जशें दानियलचे बूक सांगता 2030 ताकायत वा 2033 ताकायत रॅप्चर हें जातलेंच दानियलच्या पुस्तका प्रमाणे. तेचें कॅल्क्युलेशन करूंक पयलें जाल्यार त्या पुस्तका प्रमाणे जेजू क्रिस्त 2030-2033 ह्या सुमारान आसाच. प्रेज द लॉर्ड. हे लास्ट डेज आसात बाबा, लास्ट डेज. पण 2030 उपरांत आमकां जी मेवता ती आमी कुरपेची,
2030 त्याचो टायमलायन फिनिश जाता. 2030 त्याचो टायमलायन संपूर्ण फिनिश जाता. 2030 उपरांत आमकां मेवता आनी ती देवाचे कृपेची वर्सां. प्रेज द लॉर्ड. पळयात आतां फुडें कितें म्हणटा, जेजू स्वामी येता तेन्ना आमी जिवी उरतल्या ती मेलेल्यांच्या आदी वचोचें ना. मेलेल्यांच्या आदी म्हटल्यार आमचो डॅडी, आमची आजी, आमचे पूर्वज जी मेल्यान तेंच्या आदी वचोचें ना. अरे आदी वचोचें ना हें आनी कितें. प्रेज द लॉर्ड. पळयात 16वी लायन कितें म्हणटा, तर हुकूम परगटतल्या आदी दुतांचो ताळो घासतलो. म्हटल्यार ट्राम्पेट वाजतली, देवदूतांचो ताळो आसा तो घासतलो आनी देवाचो कर्णा वाजतलो. म्हटल्यार अख्ख्या संवसारान ट्राम्पेट वाजतली. प्रेज द लॉर्ड. अख्ख्या संवसारान ट्राम्पेट ती. पूण ती ट्राम्पेट कोणाक आयकोंक येतली? जी कोण स्पिरिच्युअली आसा, जी कोण पवित्र आत्म्यान भरोन आसा तेंकां ती ट्राम्पेट आयकोंक येतली. प्रेज द लॉर्ड. जी कोण स्पिरिच्युअली ना तेंकां ती ट्राम्पेट आयकोंक येवचीच ना, कित्याक पवित्र आत्मो तेंकां सांगतलो ती ट्राम्पेट. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. आतां फुडें पळयात देवाचें उतर कितें म्हणटा तें. फुडें पळयात कितलें देवाचें उतर. तेन्ना स्वामी आपूण खाशा सर्गावेलो देंवतलो आनी क्रिस्ताचेर भावाट धरून मेल्यान ती पयली जीवन जातली. म्हटल्यार जी कोण मेल्यान ती पयली जीवन जातली. आमेन. पळयात जी कोण मेल्यान ती पयली जीवन जातली आनी उपरांत आमकां त्या पर्यंत आमी जिवी उरतले. म्हटल्यार जेजू क्रिस्त ये पर्यंत आमी जिवी उरतले. क्रिस्ताक अंतराळार मळबाचेर मेळच्या खातीर ताचे बरी कुपाचेर उखलून व्हरतले. ह्यो जो वर्ड आसा उखलून व्हरतले ना, ह्यो वर्ड आसा कॅचअप न्हू, हे जो वर्ड आसा न्हू हे खेरीज भाशेन वर्ड आसा रॅपिचो. आमेन. ग्रीक वर्ड म्हणटा रॅपिचो. रॅपिचो म्हटल्यार सडनली उखलून व्हरतले. म्हटल्यार 4 जाण आसतले, 1 जाणांक उखलून व्हरतले आनी हेकाच म्हणटात रॅप्चर. आमेन. फुडें पळयात कितें म्हणटा देवाचें. तेन्ना पर्यंत जीव व्हरतले क्रिस्ताक मेळच्या खातीर अंतराळ कुपाचेर उखलून व्हरते. म्हणटच आमी सदांकाळ सोम्या बरी आसतल्या. प्रेज द लॉर्ड. देखून ही उतरां मनान धरून एकामेकाक भुजवण दियात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आनी एक लायन सांगता, आनी एक कोटेशन सांगता. 1 कोरिंथियन चॅप्टर 15 वर्स 51 थंय अशा भाशेन बरयला, एक गूढ हांव तुमकां सांगता, आमी सगळीं मरचावना. प्रेज द लॉर्ड. 1 कोरिंथियन चॅप्टर 15 15वो अध्याय 15वो अवेसर 51 लायन. एक गूढ, एक सिक्रेट हांव तुमकां सांगता, आमी सगळीं मरचावना पूण हय म्हणटा आमच्या सगळ्यांचे रुपांतर जातलें. प्रेज द लॉर्ड. आनी 52 लायन खूब म्हत्वाची. एके घडये भितर दोळो भिडभिडना फुडें. दोळो भिडभिडना फुडें म्हटल्यार आमी जशे दोळे ब्लिंक करता न्हू, तितली फास्ट ती मुवमेंट आसा. म्हटल्यार हांव ब्लिंक करतलो तितली फास्ट गायब जातली. तितली फास्ट गायब. निमाणे तरतुदीचे सादार मेल्ली अविनाशी जावन जीवन जातली आनी आमचे सगळ्यांचे रुपांतर. म्हटल्यार जस्ट एग्जांपल घ्या. आतां आमी सगळीं जाणां जी जेजूक विश्वासी आसाव ना ती ऑटोमॅटीक ब्लिंक जातले आनी गायब जातले आनी सगळ्या संवसारान आतां म्हणटले अरे म्हाजो भाव खंय गेलो, म्हाजी भयण खंय गेली, म्हाजी ही खंय गेली. आनी सगळे जाण जर पायलेट जर इमान उडयत आसलो तर जर पायलेट जर देवाचेर विश्वास ठेयता तर तो गायब जातलो. जर गाडी चलयणारो जर ड्रायव्हर ड्रायव्हिंग करीत आसतलो आनी तो विश्वासणारो आसलो गायब जातलो. प्रेज. म्हटल्यार ही मुवमेंट इतली भयंकर आसा की एकाच टायमाक अख्ख्या संवसाराचेर हाहाकार माजतलो. आमेन. आनी त्या वेळार एंट्री जातली खेरीज भाशेन एलियन्सची. आमेन. त्या वेळार एंट्री जातली खेरीज भाशेन एलियन्सची. तुम्ही म्हणटले ह्यो आनी खंय मसून येयलो. पळयात बाबा, ज्या वेळार हें जातलें त्या वेळार एंटी क्रायस्ट येवन इज्रायलान येवन बसतलो. हांवें तुमकां सांगलां एंटी क्रायस्ट येवन इज्रायलच्या हितून बसतलो. कित्याक ऑलरेडी तेंच्या हिशपा प्रमाणे फर्स्ट टेम्पल जेन्ना शलोबनान बांदलेलें तेन्ना खेरीज भाशेन राजा हिजिकलच्या टायमाक बाबेलाच्या राजान तें मोडून उडयलें. सेकंड टेम्पल जें मोडलें ज्या वेळार जेजू क्रिस्त आसलो आनी जेजू क्रिस्त म्हटलें हें देव मंदीर नाश जातलें आनी जेजू क्रिस्त म्हटल्यार AD 70 उपरांत
ज्या वेळार रोमी साम्राज्यान ते टेम्पल मोडलेले, ते सेकंड टेम्पल, प्रेज द लॉर्ड. आणि आता त्यांच्याकडे टेम्पल ना देखून जुदेव लोक एका भीती कडेन रावतात आणि भीती कडसून देवाक उलो करतात की आमचो मसिहा येवनी, आमचो मसिहा येवनी, आमचो मसिहा येवनी. पूण तांकां खबर ना तेंचो मसिहा येवन गेला सुद्दां तो. आमेन. ते जेजू क्रिस्ताक स्वीकार करनात बाबा, ते जेजू क्रिस्ताक स्वीकार करना. जो कोण जेजू क्रिस्ताचो तांकां दिसता ते थुकी उडयतात. प्रेज द लॉर्ड. जर तुमी वयतात आनी तुमी म्हणटा आमी जेजू क्रिस्ताक, आमी कॅथलीक आसा, तर ते थुकी उडयतले तुका, कित्याक ते हेट करतात जेजू क्रिस्ताक. प्रेज द लॉर्ड. पण या त्यांच्या म्हणण्यान मसिहा अजून येवचो आसा, मसिहा अजून येवंक ना. पूण ह्यो मसिहा आतां येतलो तो मसिहा न्हू, दीस इज द एंटी क्रायस्ट. प्रेज द लॉर्ड. ह्यो आसतलो ख्रिस्त विरोधी, ह्यो आसतलो ख्रिस्त विरोधी, हें बायबल सांगता. प्रेज द लॉर्ड. आतां कितें जातलें, ऑलरेडी इस्रायेलान लाल कलरची हापर सोदूंक सुरवात केल्या. कितली वर्सां ते लाल कलरची हापर म्हटल्यार कितें, पाडकुलो. कित्याक देवाच्या हुकमा प्रमाणे तो पाडकुलो मेळल्या शिवाय तुका मंदिर बांदूंक जायना. लेविटिकल चॅप्टर 19 वर्स 1 कितें म्हणटा, जर तुमकां देव मंदिर बांदूंक जाय जाल्यार तुमकां लाल कलरचो हापर म्हटल्यार लाल कलरचो पाडकुलो मेळणें हें गरजेचें. पूण तो पाडकुलो खत नासलेलो जावं. खत नासलो म्हटल्यार कितें, ताका बारको स्पॉट नाका, ताका कसलो रोग नाका, कसली ताका पिडा नाका. ते पुरे सोदतात आनी ते सर्च करून मागीर तो पाडकुलो स्वीकार करतात. पळयात, फाटल्या दिसांनी लॉकडावनान ज्या वेळार आमी पळयता तेन्ना एक खेरीज भाशेन अमेरिकेक पाडकुले मेवले आनी अमेरिकेक ते पाडकुले मेवले तेन्ना ते इस्रायल लोकांनी ते पाडकुले इस्रायलाक मागोवन घेतले. ते जायते 6 काय 7 पाडकुले असले. आता ते सोदतात तेच. आणि खेरीज भाशेन कितें जाता, अमेरिकेक न्हू जे वेळार पाडकुले असतात ना तेन्ना ते ल्हान आसतना तेचेर स्टॅम्प मारतात, म्हटल्यार सील मारतात. आणि ते सील मारल्या उपरांत ती पाडकुले खेरीज भाशेन तेंचे एथॉरिटी रावता. पूण लॉकडावनान कितें जालें, लॉकडावनान ते खंय वचोंक जावंक ना तेंकां, म्हटल्यार लॉकडावनान एकामेका लागीं वचना जालें. देखून त्या पाडकुल्याक सील मारूंक ना, देखून ते पाडकुले खत नासलेले आसात. पूण ते एक पावट चेक करतले. लक्षात घेयात, मोतीन घेयात. एक पावट तो पाडकुलो सिलेक्ट जालो, एक पावट तो पाडकुलो सजमलो, ह्यो पाडकुलो आसा, तर त्या पाडकुल्याची बली दिली वयतली. आनी ज्या वेळार बली दिली वयतली तेचे 6 काय 7 म्हयन्या उपरांत टेम्पल बांदूंक सुरू करतले, सिनिगॉग चर्च बांदूंक सुरू करतले. आनी ज्या वेळार तिसरें टेम्पल बांदतले त्याच वेळार एंटी क्रायस्ट येवन बसतलो, त्याच्या आदी रॅप्चर जातले. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हे इतलें फास्ट आसा, इतलें फास्ट आसा. प्रॉब्लम ना बाबा, प्रॉब्लम ना. तुमी खंय रावल्यार ना प्रॉब्लम ना. पूण तुमकां रावल्या उपरांत 7 वर्सां एंटी क्रायस्ट वांगडा रावचें लागतलें. एंटी क्रायस्ट वांगडा रावचें लागतलें म्हटल्यार कितें, रेवलेशन वाचत समजतलें तुमकां कितें बरयतलें. उदीक रक्ताचें जातलें, तुमकां जेवंक गावचें ना, तुमकां खावंक गावचें ना, तुमकां थंय बरयलां विकत दिवंक जावचें ना, विकत घेवंक जावचें ना, बिकॉज वन वर्ल्ड गव्हर्मेंट जातलें. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हे ऑलरेडी तयार जाला, ऑलरेडी तयार जाला. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देखून आयज जे देवाचे उतर असले ते कितें जावन असले. हालेलुया. आयज आमी देवाचे उतर पळयले ते कितें जावन असले. फर्स्ट कोरिंथकन चॅप्टर 1 कितें म्हणटा, वर्स 8. आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताच्या दिसा तुमी अपराधा बिने मेळच्याक तोच तुमकां शेवट पर्यंत धीर रावतलो. पळयात, तुमचे भितर जेजू क्रिस्त आसोंक जावो. जे आतां काय तुमचे आनी म्हजे भितर जेजू क्रिस्त रावना ना, तेचे गूण रावना ना, तेचे तुमकां मोग लागना ना, त्या ताकाय तुजें रॅप्चर आसोचें ना, तुका वयर उबारले वचोचें ना. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. सजमोन घेयात बाबा, देव वेगी येवचो आसा. हालेलुया. वेगी येवचो आसा, वेगी येवचो. तुमी तयार रावंक जाय. तो येता आनी ह्या वेळार तो येतलो आनी जैतुनाच्या दोंगराचेर पांय दवरतलो. प्रेज द लॉर्ड. पूण ह्या टायमाक जो येतलो हे तिचे सिक्रेट कमींग जावन आसा. ह्या टायमाक तो दिश्टी पडोचो ना. ह्या टायमाक फकत आमी वयर उबारले वयतल्या. आनी तेच्या उपरांत 7 वर्सां एंडाक ह्याच पृथ्वीचेर येतलो आनी आर्मगॅडन जे म्हणटात न्हू, जे आर्मगॅडन व्हॅली म्हणटात, जे इस्रायलान आसा तेचेर युद्ध सुरू जातले आनी त्या युद्धांत तो सैतानाचेर विजय मेळयतलो आनी 1000 वर्सां राज करयतलो म्हणून रेव्हलेशन सांगता. आमेन.
देवाची ताकद आमचे भितर आसा, देवाची ताकद आमचे भितर आसा. आमेन. माग त्या वेळार थँक्यू जिजस, हे तुज्या गिन्याना पासून, हे तुज्या बुद्धी पासून आमकां तुज्या वांगडा व्हरूंक जाय, आमकां तुज्या वांगडा वचोंक जाय. आमकां तयार केला येसो बेस्पर देवा, तुज्या मोगान, तुज्या गिन्यानान, तुज्या बुद्धीन. आमेन. गॉड ब्लेस बाबा, गॉड ब्लेस.